तियात्रांतल्यान जाता तीच उतरां म्हाका दिसता पुरो आनी खेरीत भाशेन तुमकां आयज आमचे दिनवास आमचे खेरीत दिनवास फादर लुकसाक खेरीत अपुरबायेचो आनी मोगाचो आनी आयज आमचे मदें मुखेल सोयरो कसो येवपाक ताणें आपले उदार काळीज आमकां दाखयलें ताचे बरोबर पातपूर फादर मार्क दोगूय जाण आमच्या ह्या तियात्राक आयले देखून आमी खूब संतोसता फादर आनीक तुवें म्हणला ते भाशेन तुमचो मोग तुमची काळजी जी आमची सवय आसा ती आमकां भोगूंक मेळटा आनी ह्याच कारणां पासून हांव खरेपणी आयला नाजाल्यार हांव लंडन येवपाक जायते फावटी आय हॅव रिफ्यूज टू कम बट तुमचो मोग जो आसा तुमची आपुरबाय जी आसा वेगवेगळे तरेन दिसती पडटा तर आयज हांवूच आमच्या ह्या पंगडा बरोबर येवन तुमकां भेटतलो आनी हो आमचो ल्हानसो संदेश तियात्राच्या माध्यमांतल्यान तुमचे मुखार पावयतलो हें आमचें मन जालें आनी खेरीत भाशेन UK गोवन इव्हेंट्स हांकां आमचे काळजांतल्यान दिनवास कित्याक ही संदी तांणी आमकां दिली देखून तुमी तुमचे वाटेंतल्यान करतात जायते करतात तुमी जायते दुडू धाडटात तुमी आमचे पासून मागणे करतात हें म्हाका थावें आसा फकत एक वस्त हांव मागूंक सोदतलो आयज तुमचे लागीं दितली तुमी वी नीड एडवोकसी म्हणल्यार आमचे जे पदवेन आसा ते आमचे खरेंच आयकना आयच्या ह्या काळार दे आर नॉट लिसनिंग टू अस आनी ह्या पासून आमकां कांसार जावचें पडटा and there is a minister also who had also said to us we will tire you आमी तुमकां कांसार करतले तुमी आमचे फाटीक लागात तुमी आमकां कितें म्हणटा तें म्हणात we will tire you आनी in fact आमी टायर्ड जाता we are getting tired आनीक ही कासेरी जेन्ना आमचेर येता तेन्ना वी नीड यू विथ एडवोकसी टू पुट दॅट प्रेशर आनी हिंगासर म्हाका दिसता तुमच्यान तो प्रेशर क्रिएट करपाक जाता कित्याक आमच्या गोंयांत बोवाळ जाता तो पावना लॉस दिसना तांकां म्हाका पासून लॉस दिसना पूण जेन्ना हो आवाज मातसो भायर वेतलो इवन गोंयन टू द इंटरनॅशनल प्लॅटफॉर्म म्हाका दिसता आमचे जे पदवेन आसात तांकां इल्ली तरी लॉस भोगतलीच आनीक वेन दे आर नॉट एक्सेप्टेड ते हिंगा येता तेन्ना घडये तुमी वेगवेगळ्या देशांनी वयता तेन्ना तांकां आमी हार घालून ताळयो मारून तेंचोय स्वागत करता करूंक जाय ना म्हणना बट द एडवोकसी दॅट इज रिक्वायर्ड इज टू टेल देम की तुमी तुमच्या हातान ही पदवी दिल्ली आसा ती मातशे बरी भाशेन सांबाळची हिंगा येता तेन्नाच न्हय यू हॅव ईमेल्स तेंचे सगळ्यांच्यो ईमेल्स आमचे लागीं आसात म्हणल्यार आमकां मेळटा आमच्या वेबसायटाचेर सेंड सम मेल्स टू देम एंड टेल देम नॉट टू डू दीस कित्याक आमचें आयकना जाल्यार तुमचे तरी भायर काम धाडटा आनी भायर काम सांगता तेन्ना तांकां मातशें काळजाक लागता सो आय विल आस्क आय विल रिक्वेस्ट तुमकां दुडवांची म्हाका परवा ना आनी तुमकां दुडू दी म्हूण हांवें सांगपाची गरज ना मागणें तुमी करता हेची म्हाका खात्री आहा कित्याक तुमच्या मागण्या वरवीं आमी आयज पासून उबे आसा अजून पासून पडूंक ना आनी आमी पडचे ना कित्याक तुमची मागणी आमच्या बरोबर आसा ही खात्री आमकां आसा ओन्ली वन इम्पॉर्टंट थिंग एडवोकसी यू नो इट बेटर हाव टू डू इट सो तुमची एडवोकसी घेवन आमी फुडलें झूज जें आसा तें आमी झुजत रावतले आनी आमचे गोंयचे माणकुले गोंयचे थोडेशें जें उरलेलें आसा तें आमी राखतले सांबाळटले तुमचे आनी आमचे पासत तुमचे आनी आमचे फुडले पिळगे पासत देव बरें करूं